बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भावांनो आणि भगिनींनो, तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज जानेवारी महिन्याची 28 तारीख, संध्याकाळचो 3रो हप्तो, दीस मंगळार. आणि आम्ही सांत थॉमस अक्वायनस, एक डॉमिनिकन मेळाचो याजक आणि पवित्र सभेचो दोतोर, हाचे स्मरण आचरण करता. सांगताच जागतीक कोडा पिडेचो दिसी आज आम्ही संभ्रमता. तर आता आयच्या नियाळा खातीर आयच्या वांजेलाचेर आमचे मौन आम्ही खंचोवया. समर्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 3, वळी 30 ते 5 पर्यंत. तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव ते येवन पावली. पूण भायरच रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडले. लोकांचो जमो ताचे भोवती बसून आसलो देखून तांणी ताका सांगलें, पळय, तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत, तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवंक नालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण देवाची कुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. तुजें कुटाम कोण म्हूण कोणी आमकां विचारतीत तर कधी जावन आमी आमच्या आवय बापायचो, भाव भयणीचो, बायल घोव भुरग्यांचो आनी आमच्या काजनाचो, आंटीचो, अंकलांचो आनी आमची माय, बाब वा आब व्हडली माय आसा जाल्यार तांचो उडास आमी काडटा. कुटाम म्हळ्यार ही सकड ह्या कुटुंबाचो एक वांटो जाता. पळय गी, आयच्या वांजेलांत जेजू एका नव्याच कुटुंबा विशयंत आमकां शिकयता. आनी हें कुटाम तोच आमचे खातीर बांदते आसा वा रुपीत करते आसा. आनी हें कुटाम रक्त संबंध मिरवून वेचत आसले कुटाम. हांवें सुरवेर सांगिल्ले सकडी रक्त संबंधीक, पूण हांगासर रक्त संबंधाचे दोरे उतरून वेचत आसलें एक कुटाम. आनी हें कुटाम रक्त संबंध थंयसर ना जाल्यार भावार्थ, मोग आनी जेजू केंद्रीकृत जावन आसचें कुटाम. थंयसर रक्त संबंध ना, बदलाक भावार्थ आसा, बरोवसो आसा, मोग आसा आनी त्या कुटुंबाचो केंद्र कोण? जेजू. ह्या कुटुंबाचे सांदे कोण? पुरत्यान सांगचें जाल्यार हांगासर प्रायेची मीत ना, कुळी, जात, धर्म हाची मीत ना. तूं खंयच्याय देश असो जावं, खंयच्याय संस्कृती असो जावं, तूं ग्रेस्त जावं, दुबळो जावं, दादलो जावं, स्त्री जावं, शिकपी जावं, अशिकपी जावं, काळो जावं, धवो जावं, सगळ्यांक हें कुटुंबाचें दार उक्तें आसा. भावांनो आनी भयणींनो, पळया, आमचो धर्म एक सामुदायिक धर्म न्ही गे? वय. पूण आमची थोडी कार्य आमी एकपणान करचें आसा, इंडिव्हिज्युअल जावन करचें आसता. आतां मागणें करतना हांव एक सुरे मागणें करतां,
बायबल वाचतना, हांव एकसुरो बायबल वाचतां. पूण हेर जायत्यो संगती आमी सामुदायिक रितीन करता. कुटुंबाचे मागणे, मीस, सक्रामेंताचे संभ्रम वैगी. पूण आमी एकसुरें केलें जाल्यार आमी सांगाता एक कुटाम कशें तें करचें जावन आसा. कित्याक आमचो धर्म सामुदायिक धर्म म्हणटना आमकां मागण्याकी जेजू लागीं संबंद दवरूंकी एका कुटुंबाची गरज आसा. आमकां भावार्थान वाडचे खातीर एकामेकाची देख गरज आसा. गुड एग्जाम्पल. जर हांव बरी देख दिता जाल्यार कडी जावन आनी एकल्याचेर ते बरो परिणाम घालता. तेंचो हांव वायट देखीन चलता जाल्यार ताचोय परिणाम आनी एकल्याचेर वायट रितीन आसता. आमकां मुखेल्यांची गरज आसा. जेजूची वाट कितें, जेजूचो संदेश कितें हें समजूंक आनी तें आमकां शिकोवचे खातीर. आमचे संगी संतोष पावोवंक, आमचे संगी दूख बगोवंक, आमकां उत्तेजन दिवंक, आमचे संगी मागोवंक, गावंक, संतोष वांटून घेवंक, दूख वांटून घेवंक आमकां आनी एकल्याची गरज आसा. आनी ह्यो सर्व संगती आमी घेवच्यो मात्र न्हय, आमी हेरांक दिवंक आसा. कशें म्हाका आनी एकल्याची गरज आसा तशी आनी एकल्याक म्हजी गरज आसा, म्हजी गरज आसा. त्या देखून कितें करता, जेजू एक व्हड कुटाम बांदूंक आशेता आनी आमचे खातीर तो तें बांदते आसा. पळोवन न्ही बडिनो, आतां कुटाम म्हळ्यार थंयसर बरें आसा वायटय आसा न्ही. एक कोटी आसा, थोडे पटी तुटाफुटी आसा. आमचें घर काणलें जाल्यार थंयसर मोगी आसा, थंयसर थोडे पटी मिसअंडरस्टँडिंग आसा, थोडे पटी झगडेय आसा, थोडे पटी एकवट आसा. तशेंच हें जेजूचें कुटाम घेतलें जाल्यार जेजूच्या त्या एक्सपेक्टेशन कितें आसा तें आमच्या जिवितांत जिवोवच्याक आमी थोडे पटी चुकता. आनी थोडे पटी जेजून कितें एक्सपेक्ट केलां वा त्या मनशा भशेन कितें आमी एक्सपेक्ट करता तें जिवोवचें तें आमी वा तें आमकां पळोवंक मेळनातल्या वेळार आमी थोडे पटी बेजार पावता. कशें आमच्या कुटुंबांत असल्यो थोडे पटी उणेपण आसता की तशें जेजूचें कुटाम म्हणटाना थंयसरी आमकां हें पळोवंक मेळटा. जेजूचें कुटाम म्हळ्यार आमची समुदाय, आमची इगर्ज, आमचो वाडो, आमचो बोवाळ. त्या देखून मुगळ भोवन न्ही बडिनो, जेजू ह्या कुटुंबा स्पिरिताक चिटकून रावच्याक आमकां तो आपोवणें दिता. आमी कितलेय उणेपण आमचें तें आसूं दी, पूण आमी भाव आनी भयणी म्हणच्या स्पिरिताक चिटकून रावता आनी त्या स्पिरितान वाडता जाल्यार खंडी जावन आमी देवाचें कुटाम ह्या संवसारी स्थापीत करता. आमी करच्यो करण्यो ल्हान जावंक पुरो, पूण त्यो ल्हान करण्योय हें देवाचें व्हड कुटाम बांदून हाडूंक साध्य जाता. जर आनी एकल्या थंय म्हजो भावार्थ हांव वांटून घेता, जर आनी एकल्या कश्टांत आसच्यांक हांव कुमक करता, हें बरोवशेचें वरस आसता आनी एकल्या थंय हांव बरोवसो हाडूंक प्रयत्न करता जाल्यार जावं पुरो तें ल्हान उतरां मुखांतर, करणे मुखांतर हांव हें जेजूचें कुटाम वाडोवच्याक आदार जाता. भोव न्ही बण्णो, कितें आमी करतना उडास दवरया, जेजू जावन आसा आमच्या कुटुंबाचें मूळ, ह्या कुटुंबाचो वडील, ह्या कुटुंबाची तकली, हेड ऑफ द फॅमिली. आनी आमी केदाळाय करच्यो बऱ्यो करण्यो जेजूचें हें कुटाम वाडच्याक आदाराचें जाता. आमकां ताणें ताचोच भाव आनी भयण कशें लेखल्या. ताच्या बापाक आमचो बाप करून दिला, तांच्या आवयक आमची आवय दिल्या आनी आमी ताच्या हातांत केदाळाय शाबीत आसा. तर ह्या कुटुंबाचे सांदे आमी जावन आसता मुगाळ भोवन आनी बडिनो, आमी हें कुटाम वाडच्याक, चडच्याक, बळवंत करच्याक
आम्ही वावरूंक आसा. ह्या दिशेन जायची कृपा ह्या वेळार आम्ही मागून घेवया. आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. हांव चिंता जेजून हे मागणे तवळ तवळ मागला आसतले. आनी जर आमी जेजूच्या कुटुंबाक सेरवतां तेन्ना देवाची कुशी करूंक, बापाची कुशी करूंक आमी आयते आसलेले जावंक जाय. म्हजी कुशी करूंक, म्हजे स्वंत आदाय सोदूंक आमी येवचे न्हय, बगार बापाची कुशी करच्या. आनी ह्या दिशेन आमचे विधेयपण देवाश येता. त्या देखून आमचें मागणें जावंक जाय, तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजी कुशी पाळूंक हांव तयार आसा सर्वेस्परा. तर हें चिंतना मोतीन दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आशेवन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतलो. ताणें मुजेर बागवून दिश्ट घाली, म्हज्या उल्याक खान दिलें. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घालां, आमच्या देवाचें किर्तन तें. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. यज्ञ आनी बेटवण्यो तुका नाकासली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलयो तुवें मागोंक नाय, तेन्ना आपले हांव येता म्हळें हांवें. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजे सर्वनेची बरी खबर व्हडले सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांवें धांपून दवरलें ना, हें तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजे सर्वनेची बरी खबर म्हज्या काळजांत हांवें गुप्ती दवरूंक ना. तुज्या विश्वासीपणाचो आनी सडवणेचो हांवें सदांच प्रसार केला. तुज्या निरंतरी मोगा आनी मैपासा विशीं व्हड सभेंत उसारी नासतना हांव रावूंक ना. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊ आनी भयणीनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन रायनल प्रिन्स क्रास्ता फेर्माय मंगळूर टावन, क्रिस्टीन मिनेझस सांताक्रूज मुंबय टावन जन्मदिवस आचरण करच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच जोकिम आनी कार्मेन डिसोजा जेप्पो मंगळूर टावन, आलिशा आनी डॅरेन डिसोजा दुबय टावन, शेल्डन आनी स्टेफनी रोड्रिगस कुवेट टावन, रोनाल्ड आनी रेजिना सिक्वेरा बेंदुरवेल मंगळूर टावन काजरसो वार्षिकोत्सव संभ्रमच्या तुमकां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवदीन फादर एजिडियोस मोंतेरो कर्मेलीत हाका सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.